इवनिंग आय युट्यूब फॅमिली. असं म्हणता तुम सगळे बरे आणि तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार आमच्या ह्या युट्यूब चॅनलान. गुड इवनिंग एवरीवन. येस, आणि आमी आयज इवनिंगसान व्लॉग स्टार्ट कोताय कित्याक आमी शूट केलें ना काय लायक बिकॉज आमकां आमी एक्चुअली तुमकां सांगलोलें गलुके स्टोरी शेअर करतो म्हूण, आनी आमकां कमेंट्स पयले आनी कालूय बी एक आमगे सबस्क्रायबर ते आमकां एवरीडे कमेंट कोता. शी इज लायक एनिमल लवर आनी तेणें कमेंट केलो लायक गलुके स्टोरी सांग म्हूण. आमी तेका खंयसान हाडलें आनी शॉपारसान हाडला काय हूंय कितें तेगे स्टोरी. सो आमी चिंतिल्लें मागीर सकाळीं बेटर आयज व्लॉग गलुके घालया म्हूण. रे गलू. येस. सो लेट्स स्टार्ट गलू स्टोरी. ओके, गलू हांवें 2021 हाडलोलें January 25th. स्टील रिमेंबर दीस गर्ल. ऑलरायट. आनी तेगे बर्थडे December 13th. चोयता कितें 2020. 2020. येस 2020. आनी एक दीस इवनिंग टायमार हांव आनी गलुगे फ्रेंड ती अनुषा ती आहाय ती आलिया अनुषा आनी अनुषागे मामाय आहलोली त्या दिसा. आमी सायडीन वॉका वयताली इवनिंग टायमार. आनी हांव आसलो तो नासलोलो, हांव शिपाचे आहलोलो. सो आमी इवनिंग टायमार बेश्टी वॉका वयताली. वॉका वयता वयता थिंगा वयर गलू आनी गलुगे आनी दोग जाण भयणी आहलोल्यो आनी गलुगे मामा आहलोली. आनी तेंगे तो ओनर आहा तो तेका पासे घेवन येयलोलो सुसू बीन करपाक. आनी लायक आनी ती इतुली क्यूट आहलोली, सामकी इतुली क्यूट. त्या सगळे फोटोज पोस्ट कोता तेगेले. आनी हांव तेका चोयन लायक मातशें हें जालें. आनी आमी गेली अनुषा बीन सगळी. अनुषा बीन डॉग्स बीन लायक तेका सामकी ते एनिमल्स म्हळ्यार पिशें. मागीर आमी गेली. गेलो कडेन हें सामकें पयलें हेंच चेडूं तें येयलां आमगे पांयाक कू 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 म्हाका जीब लावपा लागलें. 3 जाणां भितर हें एकलेंच येयलां म्हजे बरेन. आनी ते येयलां आनी तेगे ती मामी आहलो न्हू ती सामकी बूक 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 कोता तें म्हजे बरेन येयलें म्हूण. येयलें आनी हांव म्हणलें बरें क्यूट आहा बीन म्हणलें आनी लायक बरें तेंका खेळयली मातशें को थिंगा. आनी मागीर म्हणटा आमी गेलें पासय मानेली. मुगे सा दोळो तेंचेरू. मागीर येता आसतना मागीर नेक्स्ट डे परतून दिश्टी पडली ती म्हाका. परतून दिश्टी पडली. मागीर हांवें ती आंटी बेश्टें येतालें आंटी तें दिवपाचें म्हूण लायक सुणीं. ती एक्चुअली 6 जाण जालोली. 3 ब्रदर्स 3 सिस्टर्स. ब्रदर्स आहलो ते तेंगे मेले आनी 3 जाण उरलीं. सो मागीर ती आंटी म्हणपा लागली आपल्यागे बाबा तेगे बाबा ते आपूण तेका विचारतोलें आनी सांगतली. हांवें म्हणलें ओके. आनी मागीर हांवें एक सांगिल्लें आमी एक लायक हांवें आंटी चला आमी पोवया तेका. तो पयलो ना ना म्हणपा लागलो कित्याक आमगे घरान कोणा लायक न्हय सुणी. आजून पासून लायक न्हय. मागीर तो म्हणपा लागलो खूंय दोतोलें हाडून. म्हणलें बेडरुमान दोतोलें. बॅल्कनी आहा आमगे बेडरुमान थंय रावतलें. आनी तो पयलीं मातशें हेजिटेट कोतालो नाका नाका म्हूण लायक हेंका लागून घरा. सो मागीर हांवें म्हणलें चल ओके. हांवें बी मुगे मूड मातशें हें केलें. मागीर हांवें चिंतिल्लें घेतोलें आनी मुगे धाडा तेंका दितो म्हूण. तेंका सारकी लायक न्हू सुणी तेंका दितो म्हूण. मागीर धाडा म्हणपा लागलो. तेंगे ऑलरेडी एश कोनू बट ब्लॅक कलर आहलोले स्विटी आमगे पयलीं. तें मेलें मागीर 2 वर्सां जालीं 3 वर्सां जालीं तें मेलें मागीर. मागीर धाडा म्हणपा नाका कित्याक तेंका जेलसी जाता न्हू मागीर दुसऱ्या बीन हाड म्हणटो तेंका. म्हणलें ओके चल आसूं म्हणलें. आनी मागीर हांवें बीन सोडून दिलें बट म्हाका स्टील तें जाय आहलोलें. मागीर हांवें म्हणलें सोडून दिलें. मागीर ती आंटी दिसा दिवपा आहलोली. सो तेन हें केलें लायक कोणाक असो कॉन्टेक्ट करून म्हाका मातशें मॅसेज धाडली लायक यो आनी व्हर म्हूण तेका. मागीर हांवें सांगलें का. मागीर हांवें चिंतलें आतां हांवें कितें कोतोलें हिंग कोणाक नाका न्हू. सो मागीर हांवें म्हणलें कोण मुगे एकटे फ्रेंडान मागिल्लें. हांवें म्हणलें तेका दितोलें. मागीर हेणें म्हाका हेसोलें तापयलें. तापयलें. ती आंटी म्हणपा लागली आमकां लागून दिता आनी तूं लोकां दिता काय म्हूण हितू बरयलें. हितू बरें सुणें तूं लोकां दितो काय म्हूण. म्हणलें ओके चल हांव हाडलें म्हणलें. मागीर आमी अनुषा आनी स्विनी केसिया सगळीं गेलीं. तेज्या पयलीं हांवें तेका सगळे बेल्ट बीन हाडलोले पेडिग्री. ती आंटी म्हणपा लागली म्हाका तेश कोन्न कांय आयडिया नाहलोली ते डॉग्सांक कितें घालताय तें बीन. तें ल्हान आहलो न्हू चोडूं. ती आंटी म्हणपा लागली ती पेडिग्री खाताय आनी तेका अशें करून दुदां नाल्यार उदकां फुगोवन दिताय म्हूण. हांवें म्हणलें चल बरें ओके. मागीर आमी पेडिग्री बी हाडली आनी 25th January हांवें तेका हाडपाक गेलें मॉर्निंग अरावंड 10 o'clock. चलो न्ही ती हय लागीं ती हय ती हांव गेलें चलोन आनी तेंकां घेवन भुरगीं आमी गेले आनी तेंक गेलें आनी सारको हितूस आनी तेन वॉच दिलें म्हाका हेंच दिलें कित्याक तें मुगे पांयांको येवन सारकें कोतालें आनी तेंचे म्हळ्यार आनी एक पयलीं फोटोज काडून धाडलोले न्हू रे ते 3 जाणां लोन तिगांय धाडलोलें म्हाका हेंच लायक जालोलें सामकें.
आनी हांवें तें सांगून आसलोलें हुंचे बीन जाय तें म्हाका तें काणयाचें दिलें आनी दिता आसतना तें सांगिल्लें हें पयलें बुकपा लागल म्हण सगळ्यान पयलें स्मार्ट म्हणपा लागल ती अशें जाल्यार बरी हॅपी जाली हांव चड हॅपी कित्याक हांवें तेका चोयलोलें म्हाका तेंच लायक जालो न्हू सो हांव आनी हॅपी जालें आनी त्या फोटवाचेर बीन ती अशें तेंगे मातशें सोंड बी डिफरंट आहलोलें हेगे मातशें डिफरंट आहलोली न्हू रे मागीर आयज हितू हॅपी आमी ती हाडटा दिसा केक बी कट केली ते बी फोटो सगळे पोस्ट करता तेगे आहाय मुकोडे एक्चुअली आनी पासून आहलो मुकोडे तेगे विडियोज बीन तो मुगे फोन पिड्यार जालो आनी हे थोडे एग्नसाको आहलोले फोटोज तेणे धाडले म्हाका मागीर जोक म्हळ्यार एक तेगे नांवा लागून आनी हांव आहलो बोटीचेर आनी हे मागीर विचारपा लागलो नांव कितें घालया हेका मागीर हांवें सांगलें तेका ब्लांको घाल म्हूण ब्लांको म्हळ्यार व्हायट डॉग स्नो व्हायट डॉग मागीर ओके म्हळें हांवें ओके केलें मागीर ना म्हाका खबर नासलोलें एक्चुअली तो बॉय काय गर्ल ते आनी आमी बॉय म्हूण जाण आहलो ती डॉग म्हणून हांवें म्हूण सांगलें ब्लांको घाल 2 दीस ब्लांको ब्लांको केलो मागीर हें म्हाका सांगता हांव काय आसना न्हू हे सांगता फिमेल खंय तें ना तेगे कजनागे बायल हांगा ती भाभी ती म्हणपा तेन चोयलें ती म्हणपा लागली तो चेडो न्हू चेडू म्हणपा लागल ती हांवें सांगलें ब्लांको हांव तें ब्लांका COA हांव तें CO CA कर म्हण सॉरी CO आहा तें सो अशें करून तेका नांव पळय ब्लांका म्हण तेका गलू म्हणटाय गलू म्हणटाय आनी ती आंटी लेगून तेका गलू म्हणटाली पयलीं ती साजीव ताका सामकी आजून बसून मेळ्ळें जाल्यार आनी तेगे मामी आहा ती सारकी प्युअर पमेरियन आनी डॅडी आहा तो लॅबिंगाची ती दोगांयची ते तेगे सगळे तेगे येयले तेगे डॅडी गेले येयले तेका राग आनी झेलसी सगळें आनी ते आंटीनूय सांगलेलें तेगे डॅडी आहलो तो लॅब न्हू तेन बी सांगलेलें लायक कोणा पातेपणान एक पाट कोणा जीव दिवपा लागल जाल्यार ते सामकें आतां आमकां ते शिकयता न्हू रे आतां आमगे घालपा सॉरी मागीर हें सगळें हांवें मिस केलें कित्याक हांव बोटीचे आहलो तो बोटीचे आहलो तेगे सामकें हांवें तेका केक बी कट केली सगळें ते फोटो पोस्ट करता आल्यागे मामा सांगलें तूं गॉडमदर आल्यागे मामा नाही जाल्यार तूं गॉडमदर जावं म्हणटा तेगे थिंगा केक कट केलो आमी आनी मागीर ते केले आनी तेगे फोटो जाले ते हिंगा आमगे आलमार आहा न्हू थिंगा रावता तेशी बेडा पोंदा आनी तेका दवरपा गेले हे सायडीसान ते सायडीसान ते सायडी भोंवत रावताले बेडा पोंदा खेळपाक आनी तेका बॉल्स म्हळ्यार सामके पिशे आजून बसून आनी अशें करून ते बेडाचेर तेका दोतान तो बेडाचेर रावताले आनी मागीर सुसू बी जाता जाल्यार म्हाका राती 2 वरांचेर बी उठयताले आनी आजून पासून ती शिकयता 2 बी उठयता सुसू बी जाता जाल्यार आनी ती तेगे कलुकी आमगे स्टोरी आनी एक दीस न्हावयता आसतना तेगे दोळ्यार शॅम्पू गेलो हेणें म्हाका कसली तापयली सांबाळपाक कळना म्हूण तेका आनी आतां आमकां दोगां कळ्ळें प्लस आमगे दाडा आनी सामके जीव घालता ते तेका आमगे दाडा म्हळ्यार पुरो तेका सामको न्हू रे आनी जायतो मिस कोत्तालो विडियो कॉल कोत्तालो एवरीडे विडियो कॉल आनी तेका दाखय खूंय गलू खूंय गेला गलू ना पयलीं ब्लांका म्हणटा तेका मागीर कोण कोण गलू जालें तेन्ना तो तेका गलू गलू म्हणपा लागलो मागीर सोमतें नांव गलू उरलें तेका पयलीं ब्लांका म्हणटालें आनी एकदां ब्लांकू म्हणटा तेका आजून न्हू रे गलू आनी थिंगा आमगे दाडागे गेले तेंगे पयलीं ते अशें करून आहलो ते मातशे व्हडले आहलोले तेजे बरें हेटा बीन ते पयलीं ब्लॅक कलर स्वेटी ते मेलो बडे ते मेलो तशें आतां मागीर हें एकलें जालें न्हू तें माडून आहलो पयलें सुणें नाका म्हूण मागीर आमी एक मुगे एकले फ्रेंडान दिलें मागीर तें पयलें आतां हें दादागिरी कोता लायक आपूण व्हडलेंशें म्हूण ते दाडा बीन बरें केलें जाल्यार आपूण पयलो तेगलो दाडा एसो तो कोणा पातेना अशें करून तें आनी कितें रे गलू गेले आंटी दोनूय आंटी त्यो तेंगे मामी गेली आनी डॅडी गेली दोगांय ती सामकी जीव घाताय तेका सामकें आनी तेणें सांगलेलें तेगे शेपडी बीन सारकी बरी जातली कित्याक तेगे डॅडीगे शेपडी तेश कोन्न आहलो खंय सारकी फूल सामकी हितू क्यूट दिसता ते आनी कितू जाणांनी निचालो म्हाका ते दिवपाक गा म्हूण एकपाचें म्हळें ना म्हूण पयशान पासून कोण घेवपा रेडी आहलें मागीर ना म्हण जाल्यार आमकां जाय म्हूण हाडलो म्हण ते आमी कांय घेवन हय फ्री दिलो तेन बाडेन म्हाका आनी ती सदां हॅपी जाता आमी तेका बरे भशेन चोयताय बीन तेय बीन लायक सामकी सुणी म्हणल्यार मागीर फर्स्ट टायम हांव बोटी सांगितलें म्हाका भितर कित्याक तें कोणा बेडरुमा पातेना आमगेले आजून पासून लायक तेगे उमकी अशी लिमिटेड मनशां हांवें लायक अनुषागे मामा अनुषा आल्या ती तेंकां ओके तेका आमगे दाडा तेंकां बीन आनी कोणा पातेना ते एक दिसा भितर मागीर फ्रेंडशीप मारले
तेका सारखें बोगता बोगता सारखे तेजे फाटी फाटी वता आनी आतां बोटींतसान बीन येयले म्हणटरी सामके तेजे बरें करता तेगे पांयाको राखो बसता तेका पोतून सोण वचत म्हणून हय सामकें उदक असो पिलना तें लास्ट टायम तेज्यान पयलीं 4 दीस उदक पिना जेवना कांयच ना आपल्या सोडून गेलो म्हणून तो व्हिडिओ कॉल हांवें केलो ना सपोज बोटीचेर तें बी तेय दिसा जेयना फुडले जेवपाना लायक केन्ना तेंका वायफाय बी मेळना आनी तो सपोज फोन केलो ना केश्शें जेयना उदक बी पिना ओगे बरें करून धरकर येयन रावता हय तशें करून आनी बन्ना बीन जाल्यार हांव बी बन्ना बीन जाल्यार मागीर पांयाको रावता आनी तेका पासून बोगले घेवना मागीर म्हजी बारी तर म्हाका जेवण पासून घेवन येयलें जाल्यार पासून तेका भोगों लागता तें बी सगळें कळटा का केन्ना मनशाक केन्ना कितें जाता आनी कितें रोखडें येता तें अशें करून आमगे गलू मोग जालो आमगेलो आनी गलू आमगे मुगे लायफ जाल्यार भरपूर हॅपी कित्याक तो ना तेन्ना एकलें पडटालें आनी सदां आमी स्ट्रेस घेवन मागीर तें आमगे लायफान येयलें तशें आमगे लायफू चेंज जाली अशें न्हू रे आनी चोय आतां गलू जिवपा लागलो थिंगा आनी कितें हा फोटोज आहाय ते हय ते फोटोज आमी पोस्ट करतलो डिलीट आमी तो फोन पिड्यार जालो हाय ते अशें कोत्तो हांव आनी आमी वयता थिंगसान तें घेवन पोव तें आनी हिंग घराको केन्ना दोनाय तेका आमी रूमाक आनी एक पाट हांवें तेका बेटी पांय शिरकायल्लो तेगे घरा कडेन हय चुकोन हांवें शिरकलो ना तेन्ना लायक कितें तरी हांव गेट ओपन करपा आनी तें पांय घालप हें जालें आनी तेगे अशें करून हें जालें आनी केसो बोवाळ केलो तेणें आनी गेल्ली म्हाका मागीर येसोली बोवाळ पळय सामकी आनी बट बेडी वयल पडलो म्हण पासून तो येयल्यान तेगे पळय म्हाका कितें जालें चोवपालें तेका चोयतालो न्हू रे तो तेगे सामको चोवपाना तेगे जीव तेजेर तेका सोदायता कोणा बरो कोत रे तूं म्हूण चड म्हाका काय दोगांय कडेन म्हणटा मागीर मागीर गलू तेका चड बरो कोता म्हणजे आनी आय एम ऑलवेज जेलस रे येस दॅट्स इट आयज आमगे विडिओ वाचलो कितें आमी सांगता लास्ट टायम तुमकां सांगलो न्हू तेगे स्टोरी आमी सांगता म्हणून ते खुंयसान हाडलें बीन आनी कितकोन हाडलें कितकोन मेळ्ळें आमकां आनी आम लकी कितें म्हाका तेंचें मेळ म्हणजे मुगे पांयाको येयलो तें सामकें इन सामकें चुक चुक करून हाजीब लायता तें आनी आमगे पांय बी सकाळीं उठोन पांय बी निवळ कोत्ता तेका दार ओपन करून दवरता भायर येता तें बेल्कनी न्हू रे पुचू एंड दॅट्स इट फॉर टुडे आनी ह्या बर्थडे विशीं आमकां सो एक बर्थडे शाउट आउट आहलोलो लिझा फर्नांडीस फ्रॉम UK तेगे कजनान तेका विश केल्या आनी सॉंगूय डेडिकेट कोता जॉसलीन डिकुना आनी ते UK हिंगा कुवेट आसता आनी तेगे कजनागे बर्थडे लिझा फर्नांडीस सो हॅपी बर्थडे लिझा मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव हॅपीनेस एंड गुड हेल्थ हॅपी बर्थडे लिझा आनी तुमकां सॉंग डेडिकेट कोत्तलो आनी मुगे भयणी गेली बी बर्थडे हा आमगे पांडा गेली Happy birthday, Agnes. May God bless you with lots of love, happiness. And thank you for always being there for me and for him also. And we love you so much. Happy birthday. Teacher Agnes. Teacher झालं ते आता. आणि आम्ही आता सॉंग डेडिकेट करतो तुमकां बर्थडेचे. So I hope आमगे ब्लॉग तुमकां लायक जातलो. Please do like, share and subscribe to our channel. Till then, good night and मोग आसो. आणि तुम्ही आमकां कमेंट करून सांगाय तुमकां नेक्स्ट कसलो ब्लॉग जाय तो. येस दॅट्स इट गुड नाईट मोग आसूं आणि तुम्ही गलूकूय जाय तर मोग दिताय म्हणून आमी तुमकां थँक्यू म्हणटाय एक दीस ताका व्हिडिओची दाखयना जाल्यार तुमी कमेंट मारिता त्या वेळेस गलू काय म्हणून थँक्यू गुड नाईट
This world कोशेचो Happy birthday म्हणून उडास खोता तुमचो स्वर्गार कोरांजांचो साथ घालता गायनाचो सोसाच्या दिसाचो आसोन केलोन सारचो फुडार तुमचो थोडो अंतरेक तुझे वाडो पेस्पिडा पयस पडो तुझे सुकून तुमचे आंजाचे कालीचो मोगाचे Złeła bapan आपले बेसाव तुमचे गावचे Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Wish you a happy birthday Agnes, teacher Agnes. आणि कोण कोण दुसरे? And Lisa.